कितें जालें कितें जालें काय कोणाक मेळटली माहिती कोणा कडेन मेळटली ते धाडले आमी मागीर येयले न्हू कोण आसलो सर कितें इन्फॉर्मेशन सर मातशें हय मातसो कोणी म्हाका दियात न्हू मातशें कोण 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 माणूस कोण उलोवपाक दियात न्हू पुलीस दिना रेडी आम्ही देऊ शकलो कितें आम्ही येवच्या पयलीं काढलं माझी फाटी घे चला एकदा ओढले का थांबवा ना का ब्रेक मारा गाडी चल एक्झॅक्टली कितें जालें आनी कोणाक इंजुरी कितें जाल्लेलें आसा 17:44 आमकां कॉल येयलो पणजे कंट्रोल रुमांतल्यान आमकां येयला आनी इमिजिएटली म्हणजे गाडी आसा पळय रेस्क्यू टेंडर जो आसा पळय ती आमी टर्न आवट केला हांगा येवन पळयता जाल्यार ट्रॅप आसले एक फूल फॅमिली आसली ट्रॅप आसले तितूंतले भुरगं आनी ती मातशी जाणटी आसली ती ओके आहा पूण बायल ताजे पांय दोन मातशे फ्रॅक्चर जाला आनी तो चलयतालो तो ट्रॅप आसलो पयलीं लोकांनी तांकां काडलेले आमी येवन मागीर तो ड्रायव्हर जो आसलो पळय चलयतालो तांकां काडचो पडलो काडलो आनी इमिजिएटली ताका 108 ताका शिफ्ट केला 2 जाण कॉन्शियस आसले अशे अनकॉन्शियस अशें कोण ना होपफुली ते बरे आसतले अशें आमी हें करया आनी हो जो एक्सिडेंट जाला पळय तो एक्सिडेंट तो मनोहर अंतरराष्ट्रीय हे आसा एअरपोर्ट आसा स्टँड आसा ताका तेजेर मारला तेणी आनी तेजेर इतलो स्पिडीन मारून ती गाडी घुंवला कळ्ळें न्ही हो अशें न्ही की हांगा कितें जो स्पॉट आसा काय ना पूण तरी आसतना जे ट्राफीक जे आसा पळय ते मातशें कंट्रोलान आसचें अशें आमी हय अजून पर्यंत कोणाक तशें जिवीत हानी तशी काय ना ना तशें काय ना जिवीत हानीचें काय ना कॅज्युअलिटी काय ना इंजर्ड आसा पूण आमी पावून तांकां इमिजिएटली शिफ्ट केला ओके थँक्यू सर